नमस्कार न्यूकार तुमकां सगळ्यांक स्पॉटलायटान सध्या आमी आमच्या बरोबर आसा अशें एक व्यक्तिमत्व जांकां आमी सदांच हांव तरी जेन्नाच्यान वळखता पळयता तेन्नाच्यान आमकां एक सगळ्यान बेस्ट आमचे गोंयचे एम.एल.ए. तशेंच मिनिस्टर म्हणपाक शकता. इन टर्म्स ऑफ एज्युकेशन जाल्यार येस तांचें नांव सगळ्यान पयलींच येता. अशें व्यक्तिमत्व जांकां सगळे आमी भाऊ म्हणून वळखतात. सुभाष शिरोडकर सर आमच्या बरोबर. सर वेलकम टू द शो. सगळ्यान पयलीं झेड.पी इलेक्शन चालू आसा आनी स्ट्रेट पॉयंटाचेर येता सर. सध्या म्हाका दिसता सगळे लोक झेड.पी इलेक्शनाच्या तयारीन लागिल्ले आसा. तुमच्या मतदारसंघान खास करून झेड.पी मतदारसंघ जो तुमचो आसा तातूंत गौरी शिरोडकर सुद्दां हांगासर सद्या कॅम्पेनींग करतना दिश्टी पडटा सर. यंग कॅन्डिडेट दिवप हाच्या फाटलो विचार कितें आशिल्लो? संत बाब, म्हज्या शिरोड्या मतदारसंघात 2 जिल्हा पंचायत मेंबर्स हे आसात तुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीज. तातूंत एक आसा ती शिरोड्या आनी पंचवाडी आनी दुसरी जी आसा पळय न्ही ती बोरी, बेतोडा, निरंकाल, कोडार, कोनशें. आतां दोनी हातूंत आमचे पक्ष बी.जे.पी पक्ष आनी पक्षाच्या श्रेश्ठींनी आमकां 2 कॅन्डिडेट दिल्ले आसात. एक आसा गौरी शिरोडकर शिरोड्या मतदारसंघा खातीर आनीक दुसरी जें आसा पळय न्ही तें आमचें पूनम सामंत हें दिल्लें आसा. आनी दोनी कॅन्डिडेट सामके यंग आसा. यंग सादारणशे 30-35 ह्या वयांतले आसा. आनी त्यामुळे एक म्हटल्यार अशा प्रकारचे उमदे आनी नवीन चेहरे दिवप हें खूब गरजेचें, खूब म्हत्वाचें. जेणे करून त्या त्या मतदारसंघातली त्या त्या गांवांतली अडचणी, मागण्यो, प्रॉब्लेम्स जे कितें लोकांचे आसा पळय न्ही त्यो ती एटेंड करतलीं. आतां हाजो अर्थ असो न्ही की पयलीं लोकांनी एटेंड करूं ना न्ही, पूण दृश्टिकोन एखादी बदलता. एनर्जी वेगळी आसता आनी एनर्जी वेगळी आसता. आनी त्यामुळे हे नवीन चेहरे जे आसा पळय न्ही जवळ जवळ सगळे मतदारसंघांतले नवीन चेहरे बी.जे.पीन दिल्ले आसात. आनी तातूंतले मेजॉरिटी सगळे म्हणजे 50तले 40 तरी नक्कीच निवडून येतले, हातूंत दुबावूच ना. क्या बात आहे. भाऊ जेन्ना तुमी नवीन चेहरे म्हणटा तेन्ना हाजो आधुनीक रितीचो जो फायदो आसा म्हळ्यार आमी आतां म्हणटा की सगळे टॅक्नॉलॉजीच्या जगान जगता आनी यूथ जे आसा ते खूब सेवी आसता. ताजो फायदो नक्की मेळटलो? नक्कीच सोशल मिडिया वगैरे जे आसा पळय न्ही आतां म्हाका जर म्हटलें जाल्यार म्हजे कडेन सोशल मिडियाचेर तितलें हें ना, पार्टिसिपेशन ना. पूण नवीन भुरगीं जे आसा पळय न्ही ते सोशल मिडियांत खुबशे तातूंत सहभागी जातात आनी ताजे वयल्यान ते आपलें मत थारायतात की मत कोणाक करपाचें, वोट कोणाक करपाचें. पूण एट द सेम टायम एक राजकारणांतलो एक आमोलाग्र असो एक हें आसा कितें काय म्हटल्यार पॉयंट आसा आनी तो म्हटल्यार कितें जर जायत जाल्यार लोकां बद्दल सहानुभाव जो आसा पळय न्ही तो खूब म्हत्वाचो. हो सहानुभाव सोशल मिडियाचेर मेळना. हो प्रत्येक व्यक्तीच्या मनांत आसचो पडटा आनी तो सहानुभाव घेवन त्या त्या व्यक्तीन काम करचें पडटा. कळ्ळें की ना? राजकारणांत हांव सुद्दां आतां फाटल्या जवळ जवळ 8 इलेक्शनां हांव जिखलां. तें मुख्य कारण कितें जर जायत जाल्यार सहानुभाव आनीक एक रॅपो 1 to 1 रॅपो जो आसा तो खूब गरजेचो, खूब म्हत्वाचो. ते खंयचेच एआय आनी टॅक्नॉलॉजी करचे तो तुका सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान कितें मॅसेज धाडली आनी कितें जाल्यार तें येवंक शकना. एखाद्या व्यक्तीक मेळप, ताका एक नमस्कार करप, जाणटे वयान आसले जाल्यार नमस्कार करप, बरोबर जर तरूण आसलो जाल्यार तेच्या खांदार हात घालप. अशी ही जी भावना आसता ती सामकी वेगळी आसता. आनी त्यामुळे तुजी खुबशीं मत जी आहा पळय न्ही ती मतां अशी कन्वर्ट जातात. जेन्ना तूं एखादी घरा कडेन विजीट करता आनी ते विजीट जर केले नंतर घरांतलें तुजें एकंदर वातावरण पळयता आनी तुज्या मनांत जाता अरे च्या ह्या मनशाक सामकें निकळीन ह्या कुटुंबाक निकळीन सामकी गरज जाय. घराच्या दुरुस्ती संबंदी घरांतले वस्तुस्थिती आहा ती जाणून घेवन ह्या घरांतल्या भुरग्याक आमी प्रामुख्यान पळोवपाक जाय, म्हणजे चड ताजेर लक्ष दिवपाक जाय. अशा प्रकारची हें जें आसा पळय न्ही तें सोशल मिडियाचेर येवंक शकना. आनी दुसरें कशें आसता सोशल मिडिया हो सिटींतल्यान चड एक्टीव, चड इन्फ्लुयन्स हें करपी. पूण ग्रामीण भागांतल्यान म्हाका दिसता अशे प्रकारचे सहानुभाव आशिल्ले नंतर मागीर माया ममता वगैरे म्हणटा पळय न्ही ह्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी आहा पळय न्ही ह्यो पॉलिटिक्सांत वर्क जातात. आनी हें केन्ना जर जायत तर हांव सदींच भर दितां की हावस टू हावस कॅम्पेनीचेर रादर दॅन घरा कडेन बसून म्हज्या बलकां वयल्यान किंवा म्हज्या चौके वयल्यान हांवें 100 SMS धाडले, 200 SMS धाडले, 300 SMS धाडले जाय ना अशें न्ही. आधुनीक तरूण जे आसा पळय न्ही नवीन पिढी जी आसा पळय न्ही तांचे खातीर सोशल मिडिया जाय. कारण त्या तुका तें सोशल टक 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 करून पळयलें आनीक आपलें डिसिशन केलें अशें आसता. पूण म्हाका दिसता एक गोश्ट सदांच जे आमी म्हणटा की एक्सपिरियन्स जाणकार जाका कितें म्हणटा न्ही सर आज तुमचे कडल्यान तो एक्सपिरियन्स येता. कारण कितले जरी पॉलिटिक्स आमी म्हटलें जाल्यार तुमी जी सहानुभुती आनी ह्युमन जे इंटेलिजन्स आसा दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. भाऊ झेड.पीचेर येता आसतना आमी झेड.पी बद्दल जेन्ना उलयता तेन्ना जिल्ला पंचायत मेंबर जे आसा तांकां आमी अशें चड रायट ना किंवा बाकीच्यो गोश्टी अश्यो ना करिना कामां लिमिटेड आसा अशें पळयता. तुमी कशें पळयता ह्या गोश्टी? ना पळय लक्षांत घेयात मुख्य म्हटल्यार पयलीं सुरवातीक जेन्ना जिल्हा पंचायत फॉर्मेशन करपा जाली त्या वेळार जिल्हा पंचायतीची गरज ना गोंयाक. कारण गोंय सामकें ल्हान, आमदारच एकमेका आपटातात हांगसर इतले आमदार आसात.
आणि त्यामुळे जिल्हा पंचायत आजचे अशा प्रकारचे एक त्यांना हे आशिल्लें नाही, पण सेंट्रल गव्हर्मेंटान सांगलें की ना तें जावंकूच जाय अशें म्हणून त्या प्रमाणे जाल्लें आसा. आतां लक्षांत घेयात जाल्यार सगळेच लेवलाचेर म्हणजे पंचायत धरून, जिल्हा पंचायत धरून, MLA धरून आमी जर एकूच विशय घेतलो रस्तेच करपाचे जाल्यार मागीर थंय तुका बरोबर. मारामारी हें जावपाचें. पूण वेगळे वेगळे विशय जे आहा पळय ते विशय घेवन त्या त्या स्तराचेर काम करपाक जाता. काही वर्सां पयलीं म्हणजे जेन्ना सुरवात जाली जिल्हा पंचायतीची तेन्ना तांकां लिमीट आशिल्लें 5 लाख. आज तें 5 लाखा वयल्यान इवन 50 लाख ते 70 लाख सुमार लिमीट जाल्लें आसा. एक एकट्याक झेडपी 70 हय लाख हय. वर्साक वर्साक वर्साक. मेळटा. मग 70 लाख सुद्दां खर्च करताले जर जायत आनी तेय बीन अशे बारीक बारीक गोश्टी लक्षांत घेवन म्हणजे ज्यो खऱ्यो मागण्यो आसात, बायलांच्यो मागण्यो आसात किंवा भुरग्यांच्यो मागण्यो आसात किंवा काही कम्युनिटी आमचे इन्स्टिट्यूशन आसात, फॉर एक्झाम्पल धाला मांड म्हणा, शिगम्या मांड म्हणात, अशी जी आसा पळय न्ही तांच्यो ज्यो काही मागण्यो आसात पळय न्ही, ज्यो मागण्यो एखादी आमदार करूंक शकना. कळ्ळें? आमदार आसा तो एखादी 50 लाखाचें, 70 लाखाचें, 1 कोटीचें कामा संबंदी व्हडले पळयता. प्रोजेक्टांचेर हय. भर दिता. तर हे बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आहा पळय न्ही त्यो गोश्टी करपा संबंदी म्हाका दिसता जिल्हा पंचायतीन जे मेंबर जे आहा पळय न्ही तांणी जर कॉन्सन्ट्रेट केलें जर जायत जाल्यार आमी एक वेगळे प्रकारचें कितें म्हणटा ताका समाधान जें आसा पळय न्ही त्या समाधान आमच्या समाजा भितर घेवंक शकता. सो 1 लाखाचेच 2 लाखाचेच समजा एक एक काम जर केलें जाल्यार 300 कामां जावपाक शकतलीं वर्साक 300. आनी एक गोश्ट भाऊ आसा की जो ब्रीज एक एकदां अशें दिसता की सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आनी स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन पावोवपाक जो ब्रीज निर्माण करपाक जाय आनी जे फ्लुएन्सी आसपाक जाय ते झेडपी करूं शकता. ना तांचो ऑफकोर्स सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फंड आसा पळय न्ही तो डायरेक्टली थोडो येत तांकां ना अशें न्ही जसो पंचायती येत तसो. हय. पंचायती बी काही फंड जो आसा पळय न्ही अंडर 15th कमिशन 16th कमिशन मुखार तर ताजे अंडर येता. तर तसो फंड जो आसा पळय तो फंड फ्लो आसा. पूण लोकल गव्हर्मेंट आसा पळय न्ही ते लोकल गव्हर्मेंटूय बी तांकां दिता आनी त्यामुळे हांवें जें म्हटलां पळय न्ही की सादारण अशें एक जिल्हा पंचायत मेंबर 50 ते 70 लाख रुपया आपल्या मतदारसंघात मोडूंक शकता. आनी तुवें म्हटलें पळय सादारण अशें 2 लाखाचें काम 3 लाखाचें काम इवन 20 30 25 कामां जालीं जर जायत जाल्यार खूब जालें. वर्साक. हय. बरोबर. ते आयज काल तुमी म्हळें की यंग कॅन्डिडेट न्यू फेसीस भाऊ तुमी दिले अशें म्हणटाले. आयज काल जेन्ना आमी झेडपी म्हणटा तेन्ना ह्यो गोश्टी दिश्टी पडना. अवेरनेस कमी आसा झेडपी बद्दल काय कितें आशिल्लें? ही कामां दिसनाशिल्लीं अशीं. ना तें कशें आसता तें प्रोजेक्शन म्हटल्यार कितें जो झेडपी आसा पळय न्ही ताणें हें प्रोजेक्शन जें आपल्यान कितें कितें काम केलें तुगेले सामाजीक उपयोगाची खंयची खंयची कामां केलीं. फॉर एक्झाम्पल पळय आमगेलो पयलीं झेडपी आशिल्लो पळय नारायण कामत म्हणून ताणें पयर जवळ जवळ 5 सुमार सावंड सिस्टम दिल्यो. आतां एक सावंड सिस्टम ताजे जवळ जवळ कॉस्ट 50,000 रुपया. पूण अशे 5 जेन्ना कम्युनिटी म्हणजे वाड्यांनी जेन्ना ही सावंड सिस्टम मेळ्ळी त्या सावंड सिस्टमीचो ना म्हटल्यार सुद्दां कमीत कमी 4 ते 5 वर्सां उपयोग जातलो. उपयोग जातलो. बरोबर. सावंड सिस्टम. दुसरें आमची झेडपीन एक काम केलें तें म्हटल्यार जमखणां दिलीं बसपाक. बायलो मनशां जे येतात पळय न्ही म्हणजे सगळीच कडेन तांच्या वाड्यांनी घरा कडेन तांची जेन्ना मिटींग जाता ते मिटींग जावपाक सगळे कडेन खुर्ची आसता अशें ना. त्यामुळे ही जमखण जी दिली पळय न्ही ती जमखणां वापरपाक उरलीं. म्हणटकीर अशे पद्दतीन बारीक बारीक हेरून ही कामां जी आहा पळय ती केल्लीं आसात. सो झेडपी सुद्दां तितलोच स्ट्रॉंग आसा जितले बाकीचे जे इलेक्टेड मेंबर्स आसता तांकां तितलो म्हणजे एक समाधानी पावर आसता. हय पळय लक्षांत घेयात काही मतदारसंघांतल्यान आमदाराचे पेक्षा झेडपी चड फावोरेबल आसता. इट ऑल डिपेंड्स अपॉन युअर मोबिलिटी. तूं कितलो भोंवता कितलो लोकांक हातीसांव दिता ताजेर आसा. बरोबर, आनी ऑफकोर्स आतां सगळे कडेन सोशल मिडिया हो जायत तातूंत दुबावूच ना. पूण एट द सेम टायम तुजी अवेलेबिलिटी फॉर जनरल पब्लीक कितली आसा बरोबर. कळ्ळें ना तें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. सध्या तुमी म्हाका दिसता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवले आसतले दोनी जे झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा कितें रिस्पॉन्स आसा कशें आसा सर कॅम्पेन ना, जालें? आमचे दोनूय मतदारसंघ जे आसा पळय न्ही म्हणजे शिरोडा बीन आनी बोरये बीन दोनूय जिखून येतले. हांवें तांचे कॉर्नर मिटींग्स अटेंड केल्ले आसात. आजूय बीन जवळ जवळ 4-5 सुमार कॉर्नर मिटींग अटेंड तुगेले फिक्स केल्ले आसात. आनी जातूंत आमचे जनता पक्षाचे अध्यक्ष आहा पळय न्ही बाब दामू बाब हे आज येवपा आसात. दोनूय मतदारसंघाक 3 आनी 2 5 मिटींग आमी घेवपाक केल्ले आसात 8 पर्यंत. तर आनी फाल्यां मुख्यमंत्री आमच्या मतदारसंघाक येवपा आसा आनी त्यामुळे हे दोनूय मतदारसंघातले दोनूय सिटां पळय निवडून येतल्यात भाऊ. भाऊ देव बरें करूं तुमी टायम दिलो म्हणून म्हाका. आनी एक लास्ट मॅसेज कारण हांव खरेंच खूब लकी म्हणटा की भाऊ बरोबर बसपाक ह्यो सगळे जाण जी आसा ती मेळटा. हांव सदांच भाऊक म्हणटा एक मॅसेज शिरोडचे लोकांक तुमचे कडल्यान कितें आसता? सी आमी ध्यास घेवपाक जाय म्हणजे पंचायत आसूंये जिल्हा पंचायत आसूंये किंवा आमदार आसूंये मंत्री आसूंये आमी ध्यास घेवपाक जाय तो म्हटल्यार सामकी उच्च प्रगतीचो. आनी जेन्ना हांव उच्च प्रगती म्हणटा तेन्ना शिरोडा मतदारसंघ जो आसा पळय न्ही तो एक म्हळ्यार शिक्षणाच्या बाबतींत 1 नंबराचेर आसूंक जाय. नंतर मागीर आरोग्या संबंदी 1 नंबराचेर आसूंक जाय.
आरोग्या संबंधी जाणीव जी आसा पळय न्ही ती भुरग्या बाळांक आनी जाणटेल्यांक सगळ्यांक आसूंक जाय की बाबा येस अशे प्रकारचें आरोग्य आमचें आसपाक जाय. तिसरें जें आसा पळय न्ही आमचें शेती वेवसाय आमी सोडूंक जायना. शेती वेवसाया कडेन जे आमचे कडेन जमीन आसा आनी जमीन म्हणजे इतलीशी जमीन ना, आमचे कडेन भरपूर जमीन आसा शिरोड्या मतदारसंघात, ज्यातून भितर जवळ जवळ 1000 ते शेतकरी आसात की जांचे कडेन 1-2 एकर 3 एकर अशी जमीन आसा. त्यामुळे शेती आनी बागायती विकास जो आसा पळय न्ही तो आमी सोडपाक जायना. तिसरी गोश्ट जी आसा पळय न्ही ती म्हटल्यार आमी स्वताचो वेवसाय आनी नोकरी, प्रायवेट सॅक्टरा भितर नोकरी आनी एक पब्लीक सॅक्टरा भितर नोकरी, हे नोकरी आमकां कितल्यो मेळटल्यो आनी तेय बी आज बरें जाल्लें आसा की आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक बरो निर्णय घेतला आसा. तो म्हटल्यार जुलय 2024 सरकारी पातळी भितर म्हणजे डिपार्टमेंटा भितर जी नोकर भरती जाता प्युअरली बाय मेरीट. प्युअरली बाय मेरीट म्हणजे थंय खंयचोच मिनिस्टर किंवा खंयचोच इवन मुख्यमंत्री तातूंत इंटरफेर जावंक शकना. इवन त्या स्टाफाची हांव फक्त म्हायती सांगता इवन त्या सिलेक्टेड स्टाफाचें पोस्टींग जें आसा पळय न्ही थंय सुद्दां कोणाचें इंटरफियरन्स ना. इट गोज बाय मेरीट. इट गोज बाय मेरीट. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल आतां अशें तरेन की स्टाफ आसा आनी त्या स्टाफाचें पोस्टींग आसा तर एज्युकेशन डिपार्टमेंटा पयलीं पोस्टींग घेतलें बिकॉज इट स्टार्ट्स विथ ई. नंतर मागीर पंचायत जाल्यार पंचायतीन मागीर PAN पंचायत दॅट वील बी सेकंड नंबर. सो अशें आहा PWD येस PWD मागीर थर्ड आसतलें कारण PWD आसता आनी वॉटर रिसोर्स ते लास्ट आसा. सो चवथो कॅन्डिडेट आसा तो पळय वॉटर रिसोर्साक पोस्ट जातलो. आणि हे सगळे मेरिटाचेर इट इज ऑल बाय सायकल आनी त्यामुळे खंय कोणाकच इंटरफेर जावपाचें कांयच हें ना. म्हाका दिसता सरान जशें सांगलें की शिरोडा आमी पयलीं जेन्ना येतात एक कृशी प्रधान देश म्हणून पळयतात आनी ही जी आयडिया आसा जी एज्युकेशनान सगळ्यान नंबर 1 करपी म्हाका दिसता ही एक आयडिया आख्ख्या तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक फुडें व्हरतना आमकां दिश्टी पडटा. आनी त्याच प्रकारान म्हणजे एज्युकेशन म्हणटा आसतना शिक्षणाक फक्त बुका वयलें न्ही जाल्यार ज्ञान आपूण संवसारान किंवा ह्या समाजान कसो वागतलो हें सुद्दां ज्ञान खूब म्हत्वाचें आसा आनी तांचें इन्स्टिट्यूशन तांचे कडेन हें खूब मेळटा. सर देव बरें करूं तुमी टायम दिलो म्हणून. आमी कॅन्डिडेटाकूय मेळपाचे प्रयत्न करतले आनी तांचे कडल्यान तांच्यो आयडियाज टुवर्ड्स देअर कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आसा हें सुद्दां जाणून घेवपाचे प्रयत्न करतले. सो खुबशे प्रश्न आशिल्ले पूण आमी नेगेटीव हितूर चड वचोंक ना कारण ऑपोजिशन हें सगळ्याक आसतलें. सो आमी ताजे बद्दल चड न उलयता दुसरें कशें आसा एक गोंयच्या लोकांचो मानस जो आसा पळय म्हणजे थिंकींग हें आसा पळय न्ही ती पॉझिटीव आमी कशें करतले हें खूब म्हत्वाचें. हांव तुमकां सांगता म्हजे बाबतींत हांव जवळ जवळ 40-45 वर्सां आतां पॉलिटिक्सान आसा. म्हाका केन्नाच नेगेटीव चिंतपाक खंयच्याय व्यक्ती बद्दल म्हाका वेळ मेळूं ना. हांव म्हणजे दुर्दैव म्हणटा म्हणजे हें म्हणटा नेगेटीव खंयच्याय व्यक्ती बद्दल उलोवपाक कित्याक हांव विचार असो करता म्हजो ब्रेन इतलो आसा तातूंत भितर जितलें पॉझिटीव आसा पळय न्ही तें हांवें सांठोवन दवरपाक जाय सो दॅट ते पॉझिटीव वायब्स जे आहा पळय न्ही त्यो भायर हांव लोकांक दिवंक शकता. तितलोच फुडें वचपाक मदत जाता. एक्झॅक्टली अगदी बरोबर. एक्चुअली पॉझिटीव थिंकिंगाचेर सद्या म्हाका दिसता खूब लोकांकूय समजोवपाची सर गरज आसा कारण खूब म्हत्वाचें खूब पळय लक्षांत घेयात जिवन येदें आसता 70-80 वर्सां 70 ते 75 वर्सां तूं बरे पद्दतीन काम करता आनी त्यामुळे भुरग्यां भितर सुद्दां आमी ल्हानपणांतल्यानच त्यो पॉझिटीव वायब्स आहा पळय न्ही त्यो कशें निर्माण करतले आनी तांचे भितर कशें इनकल्केट करतले हें आमी प्रामुख्यान पळोवपाक जाय. हांव म्हणना की आमचो गोंयचो समाज वायट आसा अशें म्हणून पूण एक लक्षांत घेयात गोंयचो समाज एक वेळार असो आशिल्लो की हांगसर खेडेगांवांतल्यान घरांक कुलपां म्हणटा आसत नाशिल्लीं. आजून सुद्दां गोंयकार मनीस असो मेळटा ताका जर येवन कोणें विचारलें भायल्या परक्यान कोणें येवन विचारलें जाल्यार आरे अमक्याल घर खंय तो म्हणटा राव हांव आनी तो सायकल काडटा आनी भायर सर तुका तें घर दाखोवपाक. इतकी प्रकारची आत्मीयता आसा पळय न्ही ती आत्मीयता दुसरे कडेन मेळना आनी म्हणून अशें 1 आनी 2 न्ही हांव सांगपाक गेलो जायत अशे 100 व्हॅल्यूज जे आहा पळय न्ही जे आमच्या गोंयकारां भितर नीज जाका आमी संस्कार जे म्हणटा पळय न्ही हे नीज संस्कार गोंयचे भुमी भितर आनी गोंयच्या लोकां भितर हे आमी आनी रुजोवपाक पळोवपाक जाय. सो म्हाका दिसता खूब बऱ्या तरेन सरान कमी इंटरव्यू टायम आशिल्लो बट खूब बऱ्या तरेन सांगिल्लें आसा. सर हाजेरूच म्हाका दिसता तुमची लायफाचेरूच एक दीस आमी उलोवया कारण इतलें स्टडी करपा सारकें आनी इतलें शिकपा सारकें आसा. म्हाका दिसता हाजेर खातीर आमी एक स्पेशल शो सर नक्की करुया बट थँक्यू वेरी मच तुमी टायम दिलो म्हण सर.